तेवीस सतोळे सोनवार बागेन पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेले वाचप। म्हज्या प्रितीवंत भावा भयणीनो, कुड्डे देवाची पुजा सामकीच सोडून दियात। तुमकां अक्कल आसा म्हूण समजून हांव तुमचे लागीं उलयतां। हांव तुमकां कितें सांगता तें तुमीच चिंतून पळयात। आमी आशिर्वाद घालतां त्या आशिर्वादाचे पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रक्ता कडेन आमचो संबंद करता न्हय, आनी आमी मोडटां तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद कोत्ता न्हय। एकूच उंडो देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तरूय एकूच कूड जाता, कित्याक आमी सगळीं ते एकाच उंड्यान वांटो घेता। कुळये प्रमाणे इज्रायल पोरजेचेर नदर मारात, यज्ञाच्या बलींचे खातात, ती वेदीच्या संबंदान भितर सरनात। पूण हांव कितें सांगूंक सोदतां, कुड्ड्या देवाक भेटयलेल्या खाणांक कसले तरी मोल आसा म्हूण, वो ताच्या कुड्ड्या देवांक कसले तरी मोल आसा म्हूण ना की ना। पूण म्हजो अर्थ असो, जे यज्ञ अन्नबाबाटी भेटयतात ते देवचाराक भेटयतात आनी न्हय देवाक। तुमी देवचाराच्या संबंदान भितर सरलेली म्हाका नाका, तुमी देवचाराची भागीदारां जाल्ली म्हाका नाका। सोमियाचे पियोन पात्रांतले आनी देवचाराच्या पात्रांतले तुमच्यान बराबर पियोंक जायना। सोमियाच्या जेवणा मेजार आनी देवचाराच्या मेजार बराबर तुमच्यान बसूंक जायना। तुमी सोमियांक चाळूंक सोदतात कितें? देवाचें उतर हें देवाचे गोड उपकार। आमचो जबाब दिनवासनेचे बलिदान तुका भेटयतले हांव सर्वेश्वरा। सर्वेश्वरान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक कोत्तलो? सर्वेश्वराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो। जबाब दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतले हांव सर्वेश्वरा। सर्वेश्वराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो। सोबे माजार सगळे ताचे पोरजे मुखार सर्वेश्वराक किल्ल्यो आंगवण्यो पाळतलो। जबाब दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेश्वरा। सर्वेश्वराक जय जय, कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळतलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो, आनी आमी ताचे तांय येतले हांव आनी ताचे सोवे ठिकाण कोत्तलें हांव। सर्वेश्वराक जय। लुका पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। जेजू आपल्या शिश्यांक म्हणटालो, बरें झाड वायट फळ दिताशें ना, न्हय म्हूण वायट झाड बरें फळ दिताशें ना। ताच्या फळा पोरमोणें दर एक झाड उळकूंक येता। काटेरींक अंजिरां जातिल्लीं आनी सोराट्यांक दाखो जाल्ल्यो कोण काडल्यात? बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतलें बरें काडून दाखयता, वायट मनीस आपल्या वायट भांडारांतलें वायट काडून दाखयता। तर काळीज बरोवन ओतल्या काळजांतलें तोंड उलयता। म्हाका तुमी सायबा सायबा कित्याक म्हणटात आनी हांव सांगतां तें करिनात? म्हजीशी येता, म्हजें उतर आयकता आनी त्या प्रमाणें चलता तो दर एक मनीस कोणा सारको तें सांगता। घर बांदतल्या एकल्या मनशा सारको तो, ताणें खोल खोल खणून खडपाचेर बुन्याद मारली। आवर आयले तेन्ना त्या घराचेर लोट मारलो, पूण तें आलोंक जालें ना, कित्याक तें गोट बांदलेलें। आनी जो कोण आयकता पूण कांयच करिना तो बुन्याद मारिनासतना आपलें घर दत्तोरे बाराबोर बांदतल्या मनशा सारको। आवर येवन ताचेर लोट मारिना फुडें तें मोडलें आनी केदें व्हडलें घडटान ताचें जालें। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। वाकाणी तुका क्रिस्ता।